तुझे सुम आटो चाकुका दम नव नम सु जिनिए अंक कुर्पेन खेलाय सका पोविस्तान तुझे भुलगी सद्या पोवितज्ञचा दिन्यान बोल्या पोवी सबेचे सांदे सल्या पोवी सौचा तुझे लागी सल्या सांगता सम्या बापा तुझे सुमो आडोचा गुका गुणाव नम सो जिन्ये अंक कुर्पे के लाए सत्कार मग अच्छा भावना भयनीनो सदाकाळच्या सौत्यायतराच्या देवस्तुतीक तुमकां मोगाचो स्वागत मागता. एका मनाची काळज जशी जावन इमिसाचे बलिदान भेटोव्या एकामेका खातीर विशेष करून मागया. हे संदर्भ अर्गामी स्थित फोबी आनी जस्ट मेंडून सदो खातीर अख्ख्या संवसाराच्या शांती समाधानाच्या तेसांवा खातीर मी स्थित ट्रेवर डिसोज आनी कुटाम बँगलोरू अर्गामी स्थित ज्योती जुलियट जाधव आनी कुटाम विक्रोली मुंबय अर्गामी स्थित फिलीप सराव आनी कुटाम आयसी कॉलोनी बोरवली मुंबय तांचे रेते बसोत मागता आसतना हे सुरी रेते बसोत मागया हा समेस्तम बसोत मागया जे कोणा मागतान बसला सुगडा आसकडून तांचे बसोती आमी सच्चा बलिदाना वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नावी आमच्या सुमीय जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आनी पवित्रत्म्यास एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. मोगाच्यानो एकुटाम जावन सुमयांच्या जेवणांच्या मेजा बवारी आम्ही संगता जमल्या आईची देवस्तुती भगवन जिणी जियेवन एकवटाचे कुटाम बांदूंक उलो दिता. दोंगरा वयल्या प्रसंगा मुखांत जेजून खरी एकवटाचे आनी क्रिस्ताक साक्ष दिवचे जिणये विशीं शिकयला. तसली जिणी जियेवंक गरजसची कृपा ह्या मिसा वेळी आम्ही मागया. मगाच्या भावना भयणीन एकवटाची आनी क्रिस्ताक साक्षी जावची तसली एक बरी जिवीत जिवंक सोमी आमकां आदार कृपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फवो ते परी वांटो घेवच्या खातीर आमची पात कवळ करून घेवया. इतर काळ समानान हे पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समी तयार करया. काळ जमता हांव दोग धन बोक्साणे मागतल्या बोक्साणे दिवच्या तुका बापान धाडला सुम्यांका कुडका तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ताका कुडका क्रिस्ताका कुडक आमचे खातीर विनती करच्या तूं देवपाच्या उजव्या बसलाय सुम्यांका कुडका सर्व पदवेदा देव आमची काकूळ करून आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. महिमा देवा कुन सर्गे आनी शांती ताचा इष्ट सुसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्प वेदा देवा बापा मी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिवासता तुझा तोर वैभवा पासून आमी तुका वाकुंता सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्यास पुता सुमिया देवा देवाची शिळी तुजो साराचे
पाप काढता आमची काकूट कर तू बापाचा उजव्या बसला आमचे मागणे मानून गे कित्या पवित्रत्म्य संगती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया इकडे बुद्धोडे दंपी आमच्या आमच्या घर संगती ते संगतीर मागे जे कोणा मगतान बसेला सुगडा आसकडून त्यांचे बसोत आम्ही मागे सर्वेस्पर आमच्या भूमोगाळ देवा सगळे मनान तुझे भजन करूंक आणि बाबार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगळे मनशांचो मोग करूंक आमकां हुबो कर आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तूं करो देव तुजे सवय पवित्रत्मेच्या एक पोणान जियेत आणि राजवट सलयता ससनाच्या ससना आमेन रेफनिया प्रावादीच्या पुस्तकांतले वाचप देशांतल्या सगळ्या लांबीक मनशांनो देवाचो आज्ञा पाळटेल्यानो सर्वेस्पराक सोदा प्रामाणीकपण सोदा लांबीकाय सोदा सर्वेस्पराच्या क्रोधाच्या दिसा एखाद्या वेळार तुमकां आसरो मेळत कित्याक हांव तुजे मदें एक लांबीक आनी कालती पर्सां दवरतलो आनी इज्रायलान उरल्यान ती सर्वेस्पराच्या नांवान ते आसरो घेतली वायट ती करची नात फोटी मारची नात कपटी जीब तांच्या तोंडा आसची ना कोणायची भिरांत नासता ती सरावार वेतली आनी विशेव घेतली देवाचे उतर हे गांवचे ओडुका आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती बागी सर्गीचे राज्य तांचे आपूण दुर्बळी म्हूण जाणा आसा ती बागी सर्गीचे राज तांचे सर्वेस्पर सदांस विश्वास पुरतो अन्याय झाल्यांक न्याय नीत जोण दिता तो भुकेल्यांक तो ग्रास दिता कैद्यांच्यो सांकळी तो तुटोन उडयता आपूण दुर्बळी म्हूण जणा आसा ती बागी सर्गीचे राज तांचे सर्वेस्पर कुड्यांचे दोळे उगडता बागवल्यांक नीटू बी करता सर्वेस्पर परग्याव्यांक राखता अनाथांक आनी विधवींक तो सांबाळता आपूण दुर्बळी म्हूण जणा आसा ती बागी सर्गीचे राज तांचे आपूण दुर्बळी म्हूण जणा आसा ती बागी सर्गीचे राज तांचे सा पावलोन कोरेदगारांक बरयल्या पहिल्या पत्रांतले वासाप भावा भयणीनो तुमकां देवाचें आपोवण लाबलां खरें तरी तुमचे स्थितीगती चिंतून पळया संवसार लेखता ते प्रमाणे तुमच्या मदें बुदवंत जायते नात सामर्थ्यवंत वा कुळीवंती जायते नात तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्या
संसार पिशे म्हण लेखता ते देवान विंचून काढले. तशेंच बळवंत लजे गलचाक संसार आसक्त म्हण लेखता ते देवान विंचून काढले. तशेंच संसार कितें उत्तम म्हण लेखता ते नाश करचे खातीर संसार कितें हीन म्हण लेखता वा धिक्कार करता वा कांयच न्हय म्हण लेखता तें देवान विंचलें. हाचे वरवीं कोणी मनशान देवा हुजीर आपली वडवीक चिंतूंक आसात, कारण देवा वरवींच तें तुमी जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात. ताणेंच ते जेजू क्रिस्ताक आमची जानवाय केलो, ताणेंच ताका आमचें नितिवंतपण, आमचें पवित्रपण आनी आमचें तारण केलो. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, वडवीक उलोवंक सोदता तो सोम्याची वडवीक उलोव. देवाचें उतार हें देवाचें उडुका. हालेलुया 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 हालेलुया. संतोषानी उल्लास पावा, कित्याक सरकारासान व्हडलें इनाम तुमकां तयार आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर्श भक्त मान प्रगट करून म्हज्या ओठांनी काळीज तूं पवित्र करी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे भगवान माते बापरमाणे जेजू ख्रिस्तची शुभवर्ता महिमा तुका येसूम्या. लोकांचो सोमो पडलेवन जेजू दोंगरार सोडलो, थंय तो बसून आसता. ताचे शिश ताचे सस्य आयले, तवळ तांचे लागीं उलोवन हे परी तो शिकोवंक लागलो. आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसा ती कितलीं भागी सर्गीचें राज्य तांचें. रुदान करता ती कितलीं भागी देव तांकां बुजयतलो. सादी बळी कितलीं भागी पृथ्वी जातली तांचें दायज. देवाची खुशी करूं भोकयतात आनी तान येता ती कितलीं भागी ती ददोशी जातलीं. दया दाखयता ती कितलीं भागी तांकां दया मेळटली. नितळ मनाची कितलीं भागी देव तांकां पळोवंक मेळटलो. समाधान हाडूंक वावुरता ती कितलीं भागी तांकां देवाचीं भुरगीं म्हणटले. नीती पसोदक धनी भोगता ती कितलीं भागी सर्गींचें राज्य तांचें. म्हजे पसो तुमकां अकमान सुसूंक दग धनी भोगूंक आनी सर्व तरांचीं घडपांक करून तुमचेर आड उलयता तें आयकूंक मेळत जाल्यार तुमी कितलीं भागी. संतोश आनी उल्लास पावा, कित्याक सरकार आसांत येथेस्त प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. देवाचें उतर हें वाकनी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आज पिशेपणा विशांत देवाचे उतर हांगासर कांय तरी उल्लेख करता. संवसार जें कितें संवसार पिशे म्हूण लेखता तेंच देवान विसरून काडलां. आज मनशाक थोडे पुटी सत नीत हें सगळें पिशेपण कशें भोगता. शेता खातीर एकलो वावुरता जाल्यार ताका पिशें या म्हणटात, ताका काम ना, तो समाना म्हणटात. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या मोगाच्या भावान भयणीनो, तांकां सत म्हळ्यार कितें गोत्तू ना, नीत म्हळ्यार कितें गोत्तू ना. जायते पोटी संवसारांत अशें घडता, कोणें बरें भाग्यवंताचें जिवी जियेता, कोणें एकलो बरें जिवी जियेता जाल्यार तुमी समाना म्हणटात, तुमी समाना. तूं कितेंय बरें करून दी, कित्याक आपणाची खोटी चिंतना, आपणाचें खोटें जिवीत त्या बऱ्या मनशाचें वायट म्हूण लेखता. तें बऱ्या मनशाचें जिवीत पिशेपण म्हूण ताका भोगता, कित्याक तो आपूण पिसो. कांय थोडे पटी आमकां इस्कलांत
कोणी गांधी म्हणल्यार कितें करता राग येता न्ही गे हां गांधी आयलो म्हणल्यार ताका राग येता बेजार जाता हे गांधी आयलो म्हणल्यार ताका बेजार जाता राग येता पाटी उलयता तो मागीर गांधी बरो गे पाड गांधीजी तत्व बरी गी पाड बरी तूं सदा खातीर निती खातीर मोगा खातीर अहिंसे खातीर जियेलो देखून ताचें नांव काडटा ना तूं ताचें बरें म्हणटा संतोश पावचे पूण तुका बेजार जाता तुका राग येता तूं मारूंक येताय कित्याक म्हळ्यार तुका गांधीचें जिवीत एक पिशेपण कशें भोगता आज संवसारांत अशेंच घडता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन हांव असत जिखलें पळोवन संतोश पावचे आसात आनी सताक पिशेपण म्हणचे आसात अनीत जिखलें पळोवन संतोश पावचे आसात आनी नितीन जियतल्यांक पिशेपण म्हणचे आसात आज सगळ्या संवसारांत अशें घडता राजकीय क्षेत्रांत अधिकारी वर्गाच्या क्षेत्रांत पूण अशें घडता घडोवन आसा वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीन आयच्या पयल्या वस्तपान पळया तुमच्या मोदें कलत्यांक दुबळ्या धाकट्यांक मात्र हांव जिवंक सोडतलो देवाचें उतर म्हणटा सफारिया प्रवादाच्या पुस्तकांत तुमच्या मोदें कलत्यांक आनी दुबळ्यांक धाकट्यांक मात्र हांव जिवंक सोडतलो तुमच्या मोदें कलत्यांक आनी दुबळ्या धाकट्यांक मात्र हांव जिवंक सोडतलो हें सद जाता गे उतर आतांच्या अनितीच्या संवसारांत हें देवाचें उतर तसल्या मनशांक पिशेपण कशें दिसता कित्याक म्हळ्यार दुबळे धाकटे कलते धरणीक अडसोण गेल्यात तांकां वयरींक सोडिनात बऱ्या वयर बरकोटी दिवन तांचें वचें आनीकी चड केलां वरवेक रेट चड जाल्या हर एक संगतीक रेट चड जाल्या पयशांचें मोल उणें जालां न्ही गी मनशांक कामानांत असल्या संदिग्ध परिस्थितींत मनशाचें वचें आनीकी फरादीक केलां सतान जियेतल्यांक जिवंक सोडिनात नितीन जियेतल्यांक जिवंक सोडिनात असल्या संदिग्ध परिस्थितींत आसलेल्या त्या लोकांक हें उतर कशें भोगता नितीन जियेतल्यांक खंडीत असतान जियेतल्यांक खंडीत हें उतर पिशेपण कशें भोगता देखून पळया आयच्या दुसऱ्या वचपांत सांग पावलो कोरीन घरां बरोवन म्हणटा जे कितें संवसार पिशे म्हूण लेखतात तेंचो देवान विसरून काडला संवसाराक आज सत पिशे म्हूण दिसूंक पुरो संवसाराक आज कलतेपण पिशे म्हूण दिसूंक पुरो संवसाराक आज नीत एक पिशेपण म्हूण दिसूंक पुरो पूण तेंचो देवान विसरून काडला सत वाट आनी जिवीत पळया जेजो म्हणटा हांव जवळ आसा सत वाट आनी जिवीत हेंस जिवी जोडूंक मनशान चिंतचें तें पिशेपण तें जिवीत सोडूंक दिवंक सकना संवसारान चिंतचें पिशेपण जावं पुरो तें असत अनीत अन्यायी दुबळ्या धाकट्यांक गुड डॉन्सलचें तें खंडीत सर्गीचें राज जोडून दिवंक सकना म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता देखून संवसार कितें पिशेपण म्हूण लेखता हां तेंचो देवान विसरून काडला आनी त्या मुखांतर देव शास्त्राचें जिवीत दितलो देखून जेजो म्हळां हांव संवसारासो न्हय हांव संवसारासो न्हय म्हजें राज्य संवसाराचें न्हय हांव सर्गींचो म्हजें राज्य सर्गींचें आनी सर्गींच्या राजा कुशी सोमकन येता जाल्यार येया हांव जावन आसा वाट सत वाट आनी जिवीत सत वाट आनी जिवीत येया म्हजे सस गोवा पुर्ब्याची शिकवण म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून हे सास्तीक जिवी जोडूंक जेजू पळया संवसारान पिशेपण म्हूण लेखची तूं आठ सुत्रां दिल्यान संवसारान पिशेपण म्हूण लेखची आठ सुत्रां आपूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात आज कोणाक दुर्बळे म्हूण उलावंक खुशी आसा कोणाकय मोन ना म्हाका दुबळो म्हूण नजो
नहीं गवर्नमेंट फेसिलिटी का मात्र आम्मी बीपीएल कार्ड कर गवर्नमेंट मुखार दुबले मुंडा कहता हूँ नहीं चार जाना मुखार फंक्शन अंदा निबरा आमको दुबलो मुंडो तुझे घर भीक मगो यून हाँ जागृत उलयता मुटा पण दुर्बळकाई फकत संपत्तींनी दुडबदकांनी आसबदकांनी अंतस्करणाची दुबळकाई कितलोही ग्रेस्त मनीस आसत पण तो कलतो जावन भगवन तो देवाचे बेसांव मागता जाल्यार तो कलतो तो दुर्बळो तो दुर्बळो थोडे दुबळे आसात काही ना जाल्यारही अहंकार सोडिनात गर्व सोडिनात गर्वान भरलेले असतात तसल्या सर्गीचे राज्य फावो जायना आनी आपूण दुर्बळी म्हणो जाणा आसा दुर्बळी संवसाराक हे दुर्बळी पिशेपण कशें लेखता सर्गीचें राज्य तांचें जातलें दुर्बळी म्हूण जाणा आसात काळजांत मनांत अंतस्करणांत दुर्बळी रुदान करतात कोणा पासत कष्ट तेल्या पासत रडतेल्या पासत पेल्या पासत रुदान करतात वदा तेरेसा बरी पदस्टॅन स्वामी बरी रुदान करतात आणि थंयसरली संवसाराक पिशे म्हूण जातात स्टॅन स्वामी फादर स्टॅन स्वामी संवसाराक पिशे म्हूण जालो मदर तेरेसा संवसाराक पिशे म्हूण दिसली तुका तांच्या विशयान नाका जाल्ली कबर केली पाड केली वायट उलयली पूण तांणी रुदान केलें संवसारा थोडे फुडें रुदान करतली पिशे कशें दिसतात पिशेपण कशें दिसता देखून देव म्हणटा तांकां देवूच बजयतलो सादी बळी कितली भागी आज आमकां सादी बळी मनशां कोणाकी पसंद ना एक असली एक सैरीक घेताना एक सादो बरो सुरोपी येतलो बिडी पी येतलो सादो आवय संगत मिसाव सुरपाटी येवसो सादो बरो अपुर्बाय असो भुरगो एका असली एक सैरीक दाखयलो आपण तवळ ती सली म्हणाली सैरीक आपण येयल्याक ताजे लागीं तूं तुका जर जा हांव जायना तूं तुजा कित्याक म्हळ्यार तो सादो भाजी छप्पे सादो आमकां पॉश जायचे आमकां स्टायलिश जायचे आमकां डॅश रितीन वयतले जायचे कळ्ळें सादे कोणाक सादेपण एक पिशेपण थोड्यांक तांकां तें पसंद ना तांकां जेजू म्हणटा सादे बळे कितले भागी सगळी पृथ्वी जातली तांचे दायज ताका दुस्मान कांय आसचें ना ताका दुस्मान आसचें ना दुस्मान कांय ताका आसचें ना कांयच वायट ताका भोगचें ना सगळें ताचे मोगाचे आसतले तें तुका नाका तुवें डॅश रितीन वयतले जायचे खंय इल्ले लापडे करतले जायचे ताचे नांव पेपरार येतले जायचे ताका चार जण दुस्मान आसतले जायचे वारी कुशी सादेपण संवसारान तुका पिशेपण दिसलें जाल्यारय सर्गीचे राजान सगळी पृथ्वी जोड दिवंक शकतले देवाची कुशीक करूंक भुकयतात आनी ताणें येतात थंय कितली भागी देवाची खुशी थोड्यां देवाची खुशी म्हणलीच नाका आपणाची खुशी आनी आपणाची खुशी फकत आपणाची खुशी म्हजी मर्जी मेरा मर्जी म्हज्या मर्जे प्रमाणेची येसय देवाची खुशी आमकां गरज ना आनी थोड्यांक देवाची खुशी म्हळ्यार पिशेपण काल सई बा देवाची खुशी करूंक भायसरला समाय वो पिसो आनी जें कितें मनशाक पिशेपण लागता देवाक तें बरें दिसता देखून कितें म्हणटा देवाची खुशी करून बुकयतात आनी ताणें येता तांकां देव दादोशी करतलो दया दाखयता ती कितली भागी दया बोक्साणें दांताक दांत कांठ्याक कांठो म्हणून एक सांगणी आसा पूण जेजू म्हणटा ना तशें करूंक जायना कळ्ळें गी उजवो पालो मारताना धावो पलो दाखय बोक्साणें माग सातनी सताच्या सत्तर पोटी बक्षी दया दया गूण जावन आसा देवा असो थोड्यांक दया म्हळ्यार पिशेपण महात्मा गांधीन अहिंसा वाट धरली कळ्ळें गी हांव तालवानी झुजना हांव सत्याग्रह करतां उपास करतां हांव वगत बसतां हांव मिलिटरी संघाता झुजना ब्रिटिशाचा विरोध झुजना म्हूण सांगून ताणें निर्णय केलो थोडे आसले ओ मातारो काळें करत तलवार काणी ना खंय बंदूक काणी ना खंय कशें झुजोवन तांकां धांवडयत थोड्यांक तें पिशेपण दिसलें थोड्यांक पिशेपण दिसलें पूण म्हज्या मोगाच्या बाबडीन मनशाक कितें पिशें म्हूण दिसलें देवाक तें वर्तें दिसलें बरेंपण दिसलें देखून पळया दया दाखयतात तांकां देवातावन दया मेळटली सर्गीचे राजन नितळ मनाची कितली भागी आसा तें आसले बरें सांगचें नितळ मनाची मुखार हे फाटींनी मुखार बरें उलयतात बेसांव मागतात फाटीं गाडी दितात शिराप दितात तसले
दोन जिबेच्या मनशा बरी आमी आसूंक नजो. देखून हो पळया नितळ मनाची, थोड्यांक नितळ मन म्हळ्यार जायना, कुदळून घाल्लींत मनां जायचें, कुदळून घाल्लींत थंय कुदळून घालचें, हांगाय कुदळून घालचें, थंय कुदळून घालचें. कुदळून घाल्लीं मनां थोडे पोटी देवाक ती मनवनांत, आनी कुदळ घालचीं मनां आसात पळय तांकां नितळ मनां थोडे पोटी पिशेपण दिसतात. नितळ मनाची तांकां पिशेपण पिशेपण दिसता. देखून जेजू म्हणटा नितळ मनाची तांकां देव पळोवंक मेळटलो देव, आनी ती पळय कुदळ मनाची आसा तांकां देव सारमात पळोवंक मेळटा. समाधान आडवा उरतात कितली भागी पळया. आजकाल ना समाधानान अशांती हाडून गलाटो करून फायदो आपणावंक जायते जाण आसात. ना समाधान हाडून गलाटो करून फायदो जोडतले मस्त जाण आसात, मस्त जाण त्या खातीर वावुरतले आसात. पूण समाधान नीत संतोशा खातीर वावुरतले आसा जाल्यार ते तांकां पिशेपण म्हूण कशें भोगता. निती पासो दोगदणी भोगतात ती कितली भागी सर्गीचें राज्य तांचें. निती पासो म्हज्या मोगाच्या बाबडे आज निती पासो जायतो लोक आपले जीव दिता, निती पासो जायतो लोक कश्ट भोगता. पूण अनितीन जेतल्यांक हे नितीचे मनीस पिशेपण कशें भोगतात. पिशेपण हांव वसो दी कितलो येता वसो दी तो केज विन जालो सैबा अनितीन विन जालो केज म्हळ्यार हांव हांव हायकोर्टाक येता, हांव सुप्रीम कोर्टाक येता, हांव सोडिना कशें जिखता पळया. थोड्यांक नीत म्हळ्यार जायना, अनितीन काले करूंक तयार आसा. देखून हो देखून हो तांकां नितीचें पिशेपण कशें भोगता. जेजू म्हणटा म्हजे बसो अकमान सुसूंक दगदणी बघूंक आनी सर तराचे घडपांक तुमचेर आड उलयतात ते आयको म्हळ्यार जाल्यार तुमी कितले भागी. संतोश आनी उल्लास पावा कित्याक सरकाराचा ते प्रतिफळ तयार आसा. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो ते कितें संवसार पिशेपण म्हूण लेखता सत नीत सादे बळे दुर्बळे जिवीत अंतस्करणी दुर्बळे जिवीत पेल्या पासून रुदान करचें, पेल्या पासून कश्ट दगदणी सोसचें, पेल्या पासून आमी दया दाखोवची समाधानान वावुरचें. हें सगळें कितें आसा आठ बागी संवसारांत ते पिशें म्हूण लेखल्यारी संवसाराक तें पिशेपण कशें दिसल्यारी देवाचें उतर म्हणटा हिंस आतेरा बळवंत खी बळवंत खी सर्गी चार राजा वसूंक दिल्ल्यो बळवंत छावयो पुवीन छावयो. देखून जेजू म्हणटा हांवस सत वाट आनी जिवीत, हांवस सत वाट आनी जिवीत म्हज्या मोगाच्या बाबडीन हांव सत वाट आनी जिवीत. म्हज्या मारिफत गेल्या तुवें तुमी कोण सर्गींच्या राजा वचूंक शकनात. जेजूस एक सत वाट जिवी जाताना हें देवा तें व्हरतें आनी तसो आमी मोग करूंक जाय. आमी पिशेपणाचे मनीस जावंक नजो, पिशें पांगुरलेले मनीस आमी जावंक नजो, पिशेपणाचो मोग करतले मनीस आमी जावंक नजो. संवसारांत सत नीत कितें आसा तें पिशेपण न्ही, तें बरेंपण देवान दिल्लें देवाचें शिगूण आनी तें आमी रुता केलें जाल्यार सर्गीचें राज्य आमचें जातलें. असलें जिवी जिवंक आज देवाचें उतर आमकां उलो दिताना म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो संवसार कितें पिशेपण लेखता देवाच्या दृश्टीन तें भू पवित्र म्हूण आमी समजून तसो मोग करूं, तसो फाटलो करूं आनी ताच्या उतराक घाल जिवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. आमी उबी रावया त्री एक देवा त्या सुलाम सभावर तूं सारिया सगळी सांगता मनिया सत्मानता देवाक सर्पदवेदरा बापाक सरकारी विधी म्हज्या रस्तराक जेजू क्रिस्ता ताच्या क्लास पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्रत्मे वरवीं गर्भे संभवलो अहंकार मर्यादा जल्मलो पांच बिल्या गाताने कोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो पोत्तून जिवान जालो सरकार सोडलो सर्पदेदा देवपाच्या उजव्या बसला तेंय तान जिवेनी मेल्ल्यान ती मनस्पी करूंक येतलो सदबंदा पवित्रत्म्या कथुलीक पुस्तभी भक्तांचे एक तार पदकाचें बक्षणे कुडीचें जिवन पण सस्ताचें जिवीत. आमेन. आमी सर्व देवाचीं भुरगीं आमी उसरलेल्या भावार्थान ही आमची मागणी आमची गरजो आमची आशा सर्गींच्या बापाच्या त्रिंदतीच्या पांयां तळ आमी समर्पया. सर्गींच्या बापा पयस सभेच्या वडिलांनी तशें सर लायक भावार्थ्यांनी एकवटेच्या देखेन भावार्थ जिवन संवसारांत तुका साक्ष अशी कर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या देशांत आनी आख्या संवसारांत जाती खातीर धर्मा मदलो भेदभाव उणो जावन नीत बरेपण आनी एकामेकाच्या हक्का खातीर वावुरच्यांक उदार मन दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पयस सभेतावन वांटे फांटे जावन पयस केल्ल्या भावा भयणीक आमी समजून घेवन बरेपणच्या तशें नितीच्या देखेन
आणि मग ना मरिपात एकवटा कुशीन प्रेरित करचाक आमका आधार दी म्हण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमच्या कुटुंबान समाजेंत आणि पोलीस सभेन एकवट समाधान आणि नीती खातीर वावुरच्या भोवंडांक बेसावांनी भर आनी की सबार व्यक्तींक असल्या नितीच्या बरेपणाच्या शांत समाधानाच्या मिसावाक उपजय म्हण मागता बापा आमचे मागणे ऐक आमच्या भुरग्यांक आणि युवा जनांक तांच्या शिकपांत जैदे क्रिस्ती शिगुणांनी तशें दैवीक जनवायान ताणें वाडून बरो फुडार जोडच्याक फव कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक ह्या एवक्रिस्तच्या मेजाभवारी जमलेल्या आमी सुमेस्तांनी बगेनपणाची जिणी जियोन तुझ्या पुताक दिसपट्टे साक्ष जावं दिवंक कृपा दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक सांजू त्या देवाक समर्पिल्या फिरगजीच्या आणि पुणशेताच्या उदारगते खातीर दान दिल्या सुमेस्ताचे तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल तांच्या वमटीचो आणि दानाचो फळ यथेश्ट मपान तांकां मेळासो कर सांगतास ह्या पूण तळार हाती धरली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहकारण आणि कुमकेन शबितेन पंथा पावय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे ऐक इगडी बोरमावून पुणी आमची कसकी गोरसो आमची आशा आमचे अंतरेग सिर्गींच्या बापाच्या पांयां तळ्या समर्पिया जे कोणा मागतान बसयला सगळो आसकडया तांच्या बसोत मागया सिर्गींच्या बहु मोगाळ बापा तुझ्या मुखार उसारलेली आमची मागणी देन स्विकार कर संवसारी जिविताच्या पयणार आम्ही आसांव संवसार कितें पिशे पळोवन लेखता आनी तें सिर्गींच्या राजाक योग्य जाता म्हणलें सत तुजें उतर आमकां दिताना ह्या सताचो मोग करूंक आनी ह्या प्रमाणे शिवंक आमकां आदार आनी कृपा दी आमचें जिवीत आठबागीच्या जिविता प्रमाणे रुता करून सर्गींचें जिवी सोडूंक आमकां फोव कर म्हूण आमी मागता हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी कणीक समोकर 522 C 37 सामचे मोगाळ बापा कानी सावन तुका दिता तुगे दयाळ बापा ससना देवा सई गलतो तांचे तुझे बेसा कितेस नामचे या संसारा आसाच कितें तुवें दिल्या सत्या देण्या सवें सर्व सामचे मोगा बापा गाणी सावून तुका देता मानून तुंगे दयाळ बापा घल तूं ताचे तुझे बेसा तुज्या बाबा भिनी नमजनी तुमच्या तांतलें पवित्र बलिदान सरपद वेदा देव बापा मानतात असलें जावं म्हूण मागाती सर्वेस्पर आमच्या भोमोगाळ बापा आमी तुजी साकरां तुज्या वेदीचेर हीं दानां हाडून दवरता प्रसन्न जावन तीं दुंदयेन मानून घे आनी तीं बदलून ताचे वरवीं तुजी सडवण आमकां लाभय या आमी मागता आमच्या सुमियान जेजूचे नावी सर्वीस पो तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वीस पराक आमच्या देवा दिन वसूया सर्वीस परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सर्व कळींनी सर्व तयीन जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूं फावो हो काय दोनी तिसवांनी आमच्या फायद्यासो पातकी मनशाची दया करून ताणें अवकारी मर्यादेन जल्मूंक घेतलो कुर्साचें मरण सोसूं ससनाच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जिवन सावन
सासनाचे जीवीत आमकां दिले देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सर्व दळबरां सांगाती तुज्या महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायतां पवीत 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 दळबरां सुसर्वेस पोरतूं सर्गांनी संसार भरला तुजा वैभवान तुजा वैभवान उंच गीत तुका छन उंच गीत तुका छन उंच गीत तुका छन सर्वेस्पोराचे नावी येता ताकाच जय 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 उन सर्गी तुकाच उन सर्गी तुकाच उन सर्गी तुकाच वो पवित्र घड़ी आमी संभ्रमता दिमी गल्ली मोगाच्या भाव भयणीनो हे वो पवित्र घड़िये वेळार आमचे जिवीत सोमया मानतात असले संवसाक आठ बागी सारखे जिवीत संवसाक सगळे आमचे जिवीत सोम्याच्या कुडी रक्ताक समर्पण दिवी बापा करुसो तूं पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमये जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपले कुशेन कस्टमरान सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वचून तो मोडलो तो आपले असे सांग दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी गेयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपले असे सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यांनी सासनीक करराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचें बसूत आनी समेस्त मनशां बसूत तें वरवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बवडतो सोगूट परगटुया जेसू जीवन जाला जेसू नव्या येतो बाबा जेजूच्या मरणासोनी पण जीवनपणा स्वामी भक्तीपणी उडास करता आनी वो जिवीत असो उंडो आनी सोडून इच्छी काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां वो केल्ली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडर गस उतेल्या मा समी इस्तां पवित्रत्मे वरवी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वीस पुरा आख्खे प्रतमेचेर विस्तारलेली तुज्या पवी सभेचो उडास करी फ्रांसीस आमच्या पप्पा साहेबा पिटर पोल आमच्या गोळी बापा आनी सगळे ह्या सखी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सदरू मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत करी तांकां तुजी इस्त गती नंतरलेल्या समेस्तां तुजे परसडीत मुखामळ पळोवंक फावो करी आमा समेस्तांची हिदय कर म्हण आमी मागता अवकार मरे देवाच्या माय संगती ती सपती भाग्यवंजुजे भाग्यवान धर्मदूतां भाग्यवंजू तात देवारी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावक आमकां हुबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी त्यास जेजो वरवी त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सस्नाच्या सस्ना आमच्या सुडुंदराची आचना मतीन दवरन आठ बागी सारखे आमचे जे विद्रुपीत करून सर्गी सो संतोष भोगोंक सोमी आमकां आदार करपा देऊ दे म्हण सोमयान शिकलेल्या मागण्या मुखान सर्गींच्या बापा उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट तो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे इस्पलेल्या आमक शिताव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवं दिनाका पूण वायटांतलें आमकां निवार
सर्वेस्पर आसर वाइट विघ्न अनुवर पीड़ित वार देखने जीवित समाधान सतोष अमकानी सर्गे भाग आने सुडुंद राजे जो क्रिस्त चेणे बरव शानत रेखते अमका तुझे उदारका कुलती ने सर्व पदकानी सुटई आ सर्व अकान वाठाई जेजू क्रिस्ता तुझा धर्म दिता हम मिली तुमका शांति दौरता मुझी शांति तुमका दिता हम पदकांचर नहीं पुण तुझा भविष्य सभेच्या भवर्त दिस्त घाल तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांति दिन एक वोटान सांभाळ तुझे तनी राज वर्ष लेताई ससनाचा ससना सुमयची शांति सदांकाल तुमचे सोबे आसू तुमचे सोबे आसू माय मग सुगुतु सोने कमेका कमी शांति दिव्या देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुतक देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुतक देवाची शेळी संसाराचे पाप करतले आमका शांती दे सर्वटंत मका निवास सदा जो जात जंपळ मका दादी प्लेया इजोन सचिवंत देवाची शेळी आमा समेस्तांच्या मोगान बरो मनीस जावन ह्या संवसारी आयली आटबागीचें जिवीत सर्गीचें राजान वर्तेपणाचें जिवीत हें जिवीत जिवंक उलो दिता ती आनी सगळींचें राज जोडूंक आपोवणी दिता ती इशलीचें जिवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका आपोवना पूण तुजे एका सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली शांति सागुरा आमचा दया सर्वोंदारा जेजू आमचा पोसणारा लाभ जीवी जीव दातारा कितली मोवाळ काकुल तुझी असीम दयाळ सगीची दैविक आनंद दोस करची पवित्र जीनामची मोगार शादी सागोरा आमचा दया सर्वोंदारा जेजू आमचा बोसणारा गावय जीवी जीव दातारा आमच्या काळजांनी करबिडा वाटय सांगात आमच्या पयना सेवे स्पिरिटान जीजू आमचा पोसणारा कळजन दिले समया जेजू कमी अर्घान दिव्यम आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजांत आयला आमच्या काळजांत थंय राव सोमिया आमच्या जिवितांत राव संवसाराक कितें पिशेपण दिसता तें तुज्या जिवितांत तुज्या उतरांत वर्तेपण दाखोवन दिताय असले संग ती सोमो करूं आठ बगी प्रमाणे आमचे जिवीत सरूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागया अर्घान तुका सुमियान जेजू उगळप तुका सुमियान जेजू आराधान तुका सुमियान जेजू अर्घान तुका सुमिया अर्घा तुका दनिया अर्घा तुका अर्घा तुका आता आणि सदा प्राप्तूया देवा आमच्या भूमगाळ बापा सोडून येच्या या जेवणान तुजें जिवीत आमकां दिताय आनी सासनाच्या सुखाक पावोवंक आमकां आदार फावो करताय ह्या तुज्या देण्या वरवीं करो बाबा तो सदां स्थिर उरो आनी वाडत वसो हें आमी मागता हांव जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं
सर्वेस्पो तुमचे सोवे असूं तुमचे सोवे आणि सर्व पदवीदार देव बाप आणि पुत आणि पवित्रात्मा तुमच्यावर आपलो आशीर्वाद घालू आमेन वसुने जीवन ख्रिस्ताच्या शांतीन आणि मोगान तुमका धरता देवाचे ओडुका 5:11 Vita vita sumia tuzu spirita geta gata gata sumia tu jisa saya makta tu smuzoti ada tu smuzo sabana tu smuzoti rada तूस मुझो सांबारना वेता वेता सुमिया तुझो स्पिरिताव गेता गता गता दुनिया तुझी ससायाव मागता मोगार पुता सोवे अंबार मोरी आशीर्वाद दिवा मुका भगिन कृष्णाचे गुरुविनी रमका आमचे देवा आमचे अंतस्मरणातले बाबाचे आणि पुताचे आणि भवितात्म्याचे नावी आमेन मग छानो तुम्ही जणांत सांजुदाच्या पुणतळ भूपवित्र तळ तुमची इथे सवांग तुमची विनवण्यो सगळ्यो तुम्ही घेऊन हंगासर येतात वा वॉट्सअप मुखांतर मेला मुखांतर धडतात आणि आम्ही तुमच्या कधी निरंतर मागता कोरोनाच्या आकांताच्या काळात हांव नेदळ पर्यंत निरंतर मी तुमच्या खातीर मागून आसा आणि खंडी जायते बरेपण तुमकां भोव जाला ह्या बरेपण सुरूपकार जावं ह्या पुणतळ समोग करूंक तुमकां उलो दिता ह्या पुणतळार जायते प्रगतीची कामां जावची आसात तांकां तुमचो भरपूर सहकार आम्ही आशयता पुल्ली फुलाची पाकळी देऊन आमकां कुमो करा म्हणून विनंती करता आमची इस्कलो सुवावर जावंक आसा ह्या पुणतळाचे मेंटेनन्स आसा हे सगळे तुमच्या उदारमनाचे कुमकेन मात्र आमकां साध्य जाता देखून फुल्ली फुलाची पाकळी देऊन आमकां कुमो करूंक तुमचे लागीं विनंती करता हांगासर डिस्प्ले केल्ले अकाउंट नंबर आसा ताचेर तुमी तुमची मोगाची काणीक धाडून दिवयेत हांगासर म्हजे नंबर आसा ह्या नंबराचेर तुमी म्हाका फोन करन तसो विवार तुमी जोडून घेवयेत तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा देवाची भरपूर आशिर्वादां मागता आम्ही सदांच तुमच्या खातीर मागता तुम्ही आमच्या खातीर मागा विनंती करता तुमकां देव बरें करूं